मुखेल वोळ तुमकां कित्याक पडला. नियाळाक आदार. दोग शेजारी आसले आनी तांचे बागेंत तरेकवार झाडां लायिल्लीं आसलीं. एका शेजाऱ्याचे बागेंत फळां फुलां चोकचोकतालीं आनी पोरमोळ सगळ्याक पावतालो. दुसऱ्याचे बागेंत कांयच जायनासलें. दुसरो परतून परतून त्या शेजाऱ्याक विचारतालो, तुजीं फळां फुलां फुलतात आनी म्हजीं फुलोनात, अशें कित्याक? तेन्ना तो शेजारी ताका सांगता, तुजे दोळे तुजे बागेंत जिवीत दिवंक आसनात, पूण सदांच म्हजे बागेंत कितें जाता आनी जायना ताचेर आसात. जाल्यार तुका फळां फुलां कशीं मेळटलीं? हांव दिसपट्टी म्हजे बागेंत वेळ दिवन कुयदाद घेतां. आयचीं वाचपां आमकां एकूच शिकयतात, आमचे दोळे आमी आमचे वाटेचेर घालूंक जाय, आमच्या क्रिस्ता जेजूचेर. तेन्नाच म्हजें जिवीत फळवंत आनी संतोशी जावंक पावता. जेन्ना हांव दुसऱ्यांच्या जिवितांत कितें जाता आनी जायना तें पळोवंक भोंवता, तेन्ना कसो हांव फुडें पावतलों? जेजू म्हणटा, म्हजो पाटलाव कर. तुज्या बेसा पोरमोणें तुका खुरीस दिला तो वर. तुजी वाट तूं मेजून चल, दुसरो कितलो चलता हें पळोवं नाका. म्हजो थाराव, म्हजें सवें देवाची येवजण कितें ती ओळखून घेवन खुर्साचेर दोळे घालून चलूंक वावुरतलें.